शेकड्यांनी क्रांतिकारांनी स्वातंत्र्य लढ्यांत आपली छीण ओपली आणि भारत 15 ऑगस्ट 1947 दिसा स्वातंत्र्य जालो। 1947 उपरांत स्वतंत्र भारतान शेतकी, सामाजिक वावर, शिक्षण, उद्योग, भलायकी, विज्ञान, तंत्रज्ञान, संरक्षण, कला, साहित्य, संस्कृताय या सारख्या वेगवेगळ्या मळार नेटान वावर सुरू केलो। भारताच्या 75 वर्साच्या गौरवशाली प्रवासातली कांय खाशेलपणां आमी तुमच्या मुखार हाडटात। आजच्या भागान पळयात 2012 ते 2016 मेरेनच्या भारताची वाटचाल। 16 मार्च 2012 दिसा सचिन तेंडुलकरान बांगलादेशा आड जाल्ले वन डे सर्तीत आपलो 49वो शतक केलो। या शतकान कसोटी क्रिकेटांतली 51 शतकां आणि हे 49वें शतक मिळून ताजी 100 शतकां पुराय जाली। शतकांचे शतक हो तेंडुलकराचो संवसारीक विक्रम जालो। 13 मे 2012 दिसा भारताच्या संसदेन 60 वर्सां पुराय केली। या निमतान संसदेन पहिल्याच लोकसभेचे वांगडी 91 वर्सां पिरायेचे रेशेंग केसिंग आणि रेशमलाल जांगडे हांचो भोवमान केलो। तशेंच शास्त्रीय संगीतांतल्या फाकीवंत कलाकारांची कार्यावळ लेगीत संसदेन घडोवन हाडली। प्रणव मुखर्जी हांणी 25 जुलै 2012 दिसा भारताचे 13वे राष्ट्रपती म्हूण पदभार स्वीकारलो। काँग्रेसीचे आक्रमक फुडारी आणि अर्थमंत्री म्हूण काम केल्ल्या अस्तंत बंगालच्या व्यक्तीक राष्ट्रपती पदाचो मान मेळपाची ही पहिलीच खेप। ऑगस्ट 2012 वर्सा कॅगाच्या अहवाला उपरांत कोळशाच्या प्लॉटांच्या वाटपांत घोटाळो आशिल्ल्याचे उक्ते जाले। मनमोहन सिंग सरकाराच्या त्रुटीपूर्ण धोरणाक लागून कोळसो खण मालकांक 1,85,000 कोटी रुपयांचो व्हड फायदो जाल्ल्याचे कॅगाच्या अहवालांत स्पष्ट जाले। देखून विरोधी पक्षाकडल्यान मनमोहन सिंगाच्या राजीनाम्याची मागणी सुरू झाली। जुलै ते ऑगस्ट 2012 ह्या काळात लंडनात जाल्ल्या ऑलिम्पिक खेळांत भारतान 6 पदकां जिखली। भारताची ऑलिम्पिकातली ही सगळ्यात बरी कामगिरी आशिल्ली। 2 फेब्रुवारी 2012 दिसा सर्वोच्च न्यायालयान 2G स्पेक्ट्रम घोटाळ्यातले 122 परवाने रद्द करपाचो आदेश दिलो। या प्रकरणांतल्यान राजकारणी, कॉर्पोरेट लॉबी आणि पत्रकार हांचे मदली भ्रष्ट युती उक्ती जाली। इस्रोन 2 जुलै 2013 दिसा IRNSS-1A हो भारतीय प्रादेशीक नॅव्हिगेशन सॅटेलायट सिस्टिमाचो पहिलो उपग्रह यशस्वीपणान प्रक्षेपित केलो। हाका लागून भारतीय प्रदेशा भोवतणच्या 1500 किलोमीटर अंतरावयल्या परिस्थितीची म्हायती मेळप शक्य जालें। जून 2013 वर्सा ढगफुटीक लागून उत्तराखंडात विध्वंसक हुंवार आणि भुंयकाप जालो। 2004 वर्सा आयिल्ल्या सुनामी उपरांत देशांतली ही सगळ्यांत वायट सैमीक आपत्ती जाली। 16 जुलै 2013 मेरेन उत्तराखंड सरकारान दिल्ल्या आंकड्या प्रमाण 6,000 परस चड लोकांक हुंवार आणि भुंयकापांत मरण आयिल्ल्याचे दिसून आयले। भारताच्या पहिल्या आंतरग्रहीय मोहिमेवरवीं 5 नोव्हेंबर 2013 दिसा इस्रोन मंगळाच्या दिकेन एक अंतरिक्ष यान सोडलें। देखून पहिल्याच यत्नात मंगळाच्या वातावरणात स्पेस स्टेशन धाडपी भारत हो संवसारांतलो पहिलो देश थारलो। डिसेंबर 2013 वर्सा जाल्ल्या दिल्ली विधानसभा वेंचणुकेत आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष अरविंद केजरीवालान 3 फावटी मुख्यमंत्री आशिल्ली शीला दीक्षित हिका 25,000 परस मायज मतांनी हरयली। आम आदमी पक्षान पहिल्याच यत्नात 28 सुवाती मेळयल्यो आणि भाजपा उपरांतचो दुसऱ्या क्रमांकाचो पक्ष थारलो। 25 मे 2013 दिसा नक्षलवादी बंडखोरांनी काँग्रेस फुडाऱ्यांच्या ताफ्याचेर सुकमा जिल्ह्यातल्या झिराम घाटी दरभा देंगणात हल्लो केलो। या हल्ल्यात आदले राज्यमंत्री महेंद्र कर्मा आणि छत्तीसगड काँग्रेसचो मुखेली नंदकुमार पटेल हांचे सयत सुमार 27 जाणांक मरण आयले। 16 नोव्हेंबर 2013 दिसा आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटींतल्यान सचिन तेंडुलकरान निवृत्ती घेतली। भारत आणि वेस्ट इंडिजांत जाल्ल्या 2 मॅची उपरांत मास्टर ब्लास्टरान आपली तेजस्वी कारकिर्दीक पूर्णविराम दिलो। सचिनाक अर्जुन पुरस्कार, राजीव गांधी खेळरत्न पुरस्कार, पद्मश्री, पद्मविभूषण आणि भारतरत्न पुरस्कार फावो जाल्यात। 1984 वर्सा फकत 2 खासदार आशिल्ल्या भारतीय जनता पक्षान 2014 वर्साच्या लोकसभा वेंचणुकेत इतिहास रचलो। अर्द्या परस चड जागा स्वबळाचेर जिखून भारतीय जनता पक्ष हो 30 वर्सांतलो पहिलो राजकीय पक्ष थारलो। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जाले। 11 डिसेंबर 2014 दिसा भारतीय दूतावासाची अधिकारी देवयानी खोब्रागडे हांकां US फेडरल कायद्याची अंमलबजावणी करपी अमेरिकन अधिकाऱ्यांनी अटक केली। अमेरिकेत प्रवेश मेळोवपा खातीर विजा फटवणूक केल्ल्याचो आणि फटीची विधानां दिवपाचो आरोप खोब्रागडे हांचेर आशिल्लो। हाका लागून भारत आणि युनायटेड स्टेट्सांत राजनीतिक वाद निर्माण जाले। 3 जून 2014 दिसा भारताचो नवनियुक्त ग्रामीण विकास मंत्री आणि भाजपा फुडारी गोपीनाथ मुंडे हांकां दिल्लीत कार अपघातात मरण आयले। 1995 ते 1999 वर्सा गृहमंत्री म्हणून मुंबईतले अंडरवर्ल्ड मोडपात मास्टरमाइंड आशिल्ल्या मुंडे हांणी महाराष्ट्र संघटित गुन्यांव नियंत्रण कायदो विधानसभेत सादर केलो आणि ताका भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयान मान्यताय दिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जाहीर केल्ली जनधन
जनधन येवजण 28 ऑगस्ट 2014 दिसा सुरू जाली. ह्या येवजणेवरवीं बचत खाती नाशिल्ल्या भारतांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतले 59% नागरिकांक फुकट बँक खाती उक्ती करून दिवपाचो हेत आशिल्लो. जातूंत 2 लाख रुपयांचो फुकट अपघात विमो संरक्षण दिले. संवसारीक भलायकी संघटनेन मार्च 2014 भारताक पोलिओ मुक्त देश म्हूण जाहीर केले. संवसारात सगळ्यात चड पोलिओ दुयेंती आशिल्ल्या भारतान पोलिओचेर मात केल्ल्यान भारताच्या भलायकी वेवस्थेक चालना मेळ्ळी. दलित पंथरचे संस्थापक, कवी, लेखक आणि नामनेचो विचारवंत नामदेव ढसाळ हांचे 15 जानेवारी 2014 हे दिसा निधन जाले. भारतीय समाजातली जातीय विसंगती काडून उडोवपाच्या नदरेन सातत्यान काम करपी ढसाळ हांकां 1999 वर्सा पद्मश्री आणि 2004 वर्सा साहित्य अकादमी कडल्यान जीवन गौरव पुरस्कार दिवन भोवमान केल्लो. 1 जानेवारी 2015 दिसा भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नियोजन आयोग रद्द करून नीती आयोगाची स्थापणूक केली. भारताची उदरगत प्रक्रिया योग्य आणि गंभीर धोरणांसयत नियोजित करपा खातीर नीती आयोग सुरू केलो. कम्युनिस्ट पक्षाचे फुडारी आणि पुरोगामी विचारवंत गोविंद पानसरे आणि तांच्या घरकान्नीचेर 16 फेब्रुवारी 2015 दिसा मोटरसायकली वेल्यान आयिल्ल्या दोगांनी 5 फार मारले. 20 फेब्रुवारी 2015 दिसा पानसरे हांकां ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत मरण आयलें. शिवाजी कोण होता ह्या नामनेच्या पुस्तकाचो लेखक आशिल्ल्या पानसरे हांणी जायत्या सामाजीक चळवळींनी वांटो घेवन वंचितांच्या शोशणा आड लढे दिल्ले. 3 ऑगस्ट 2015 दिसा पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधानान अर्थीक नदरेन सक्षम आशिल्ल्या LPG गिरायकांक गॅस सिलिंडर अनुदान स्वेच्छेन सोडचे अशें आवाहन केलें. सरकाराक आर्थीक नदरेन मागास वर्गियां मेरेन गॅस सुविधा पावोवपा खातीर मर्यादीत सुविधांचो उपेग करप शक्य जावचें ह्या हेतान हो उपक्रम सुरू केल्लो. ताका उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. 11 डिसेंबर 2015 दिसा संयुक्त राष्ट्र संघान 21 जून हो दीस योग दीस म्हणून जाहीर केलो. योगाचो अभ्यास केल्यार जावपी फायदे हाजे विशीं संवसारभर जागृताय निर्माण करपाचो ह्या फाटलो हेत आशिल्लो. लोकांचो राष्ट्रपती म्हूण वळख आशिल्ले भारताच्या आदले राष्ट्रपती आनी मिसायल मॅन APJ अब्दुल कलाम हांकां 28 जुलय 2015 दिसा शिलाँगांतल्या IIMांत व्याख्यान दितना काळजाचो आताक आयिल्ल्यान मरण आयलें. केन्नाच भरून येवपाना अशें हें लुकसाण अशी भारताच्या सगळ्या क्षेत्रांतल्या तज्ञांनी प्रतिक्रिया दिली. SS राजामौली हांणी सहलेखन आनी दिग्दर्शीत केल्लो भारतीय महाकाव्यात्मक ॲक्शन फिल्म बाहुबली 10 जुलय 2015 दिसा प्रदर्शीत जालो. 180 कोटी रुपया परस चड खर्च करून तयार केल्लो हो बिग बजेट चित्रपट कांय काळा भितरूच बॉक्स ऑफिसाचेर 650 कोटी कमवून भारतांतलो सगळ्यांत चड कमाई करपी आनी संवसारभर सगळ्यांत चड कमाई करपी तिसरो भारतीय चित्रपट थारलो. 8 नोव्हेंबर 2016 दिसा मोदी सरकारान महात्मा गांधी माळेंतल्या सगळ्या 500 आनी 1000च्यो नोटी चलनांतल्यान रद्द करपाची घोशणा केली. हाका लागून भारतांत रोखीचो दीर्घकाळ उणाव जालो आनी लोकांक नोटी बदलपा खातीर लांबच्या लांब रांगांनी उबे रावचें पडिल्ल्यान जायत्या जाणांक मरण आयलें. जानेवारी 2016 भारतांत नेटफ्लिक्सान प्रसारण सुरू केलें. 6 वर्सां परस चड काळ स्ट्रिमींग केले उपरांत नेटफ्लिक्स देशांतली तिसरी म्हत्वाची मनरिजवणेची सायट जाली. भारतांत नेटफ्लिक्साचे सुमार 55 लाख सबस्क्रायबर आशिल्ल्याचे कळटात. आयन लेडी ह्या नांवान वळख आशिल्ली भारतीय बायल इरोम शर्मिला हिणे 16 वर्सांच्या उपोशणा उपरांत 9 ऑगस्ट 2016 दिसा आपले उपोशण सोडलें. 7 राज्यांक लागू आशिल्लो सशस्त्र दळ विशेष अधिकार कायदो रद्द करपा खातीर उपोशण करपी इरोम शर्मिला ही संवसारांतली सगळ्यांत चड काळ उपोशण करपी बायल थारली. 18 सप्टेंबर 2016 दिसा पाकिस्तानांतल्या 4 जैश ए मोहम्मदाच्या आतंकवाद्यांनी भारतीय केंद्रशासित जम्मू काश्मीरांतल्या उरी शारा लागीं आशिल्ल्या भारतीय सैन्याच्या ब्रिगेड मुख्यालयाचेर हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत 19 भारतीय जवान शहीद जाले जाल्यार 30 जवान जखमी जाले. तामिळनाडूची मुख्यमंत्री आणि भारतीय राजकारणात आपले अशा वेगळे अस्तित्व निर्माण करपी जयललिता हांचे 5 डिसेंबर 2016 दिसा निधन जालें. 1982 वर्सा AIADMK पक्षाच्या माध्यमांतल्यान राजकारणात प्रवेश करपी अभिनेत्री जयललिता पुराय तामिळनाडूत अम्मा ह्या नांवान फामाद आशिल्ली. 13 जुलय 2016 दिसा अहमदनगर जिल्ह्यातल्या कोपर्डी ह्या गांवांतल्या एका अल्पवयीन मराठा समाजाच्या चलयेचेर बलात्कार करून तिचो खून केलो आनी त्या उपरांत मराठा लोकांनी महाराष्ट्रातल्या सगळ्या जिल्ह्यांनी मराठा क्रांती मोर्चा घडोवन हाडले. कोपर्डी प्रकरणातल्या आरोप्यांक फाशीची ख्यास्त दियात, एट्रॉसिटी कायदो रद्द करात वा शिथील करात आणि मराठा समाजाक शिक्षण आणि नोकरेंत आरक्षण दियात अश्यो मुखेल मागण्यो मराठा क्रांती मोर्चान केल्यो.